हाय पीपल, वेलकम टू अ न्यू व्लॉग ऑफ मायन. सो म्हाका आयज एक कम्युनियना कॅन्डलां ऑर्डर आसलोली टेकअवेजांची ब्लू कलरान करपाच्यो. सो त्यो सगल्यो कॅन्डल्स पोर कोता हांव क्लास शारांक करपा आहल्यो आनी मागीर तेंच्यानू सगळ्या वीक बीन हांवें चंय कट केली आनी मागीर पॅकेजींग हेचो टॅग बीन आहाय न्हू तें सिंपल आहलें हांवें डिझायन केलो. तें सिंपल दवर म्हणलें मुगे कस्टमरान आनी मागीर न्हू हे नेट बॅगां हांवें ते पॅक केले तेका लेबल घायलें कॅन्डली आनी मागीर न्हू हेचो अशें करून त्यो हांवें बॅगां पॅक केल्यो. बऱ्यो दिसताल्यो, एक अफोर्डेबल क्यूट ऑप्शन तेंचें अशें करून दिसता ती कॅन्डल. पिक्चरां मातशें क्वॉलिटी आहा न्हू ती मातशें क्लियर ना, सो एक्सक्यूज कोराय म्हाका. 1 hour later. हाय पीपल, सो आतां मागीर तुमकां आतां मारगांव सावन येयलां आनी आयज जाय दिसान हांव व्लॉग शूट कोतां कित्याक आमगेलें एक फॅमिली फंक्शन आसलोलें. सो थिंगा हांव मातशें बिजी आहलें, सो म्हाका कांय व्लॉग अशें करून अप टू डेट दवरपा मेळ्ळो नाय. ऑर्डर्स कंप्लीट केला हांवें, ते शूट करून दवरलो तुमकां हांवें, पूण म्हाका व्लॉग्स घालपा एडीट करपा आनी शूट करपा म्हाका टायम मेळ्ळो ना कित्याक तो हांवें ऑर्डर केल्याय त्यो 1 or 2 minutes हाय, सो चड दाखले आसात न्हू, सो तेका लागून हांवें घालूं ना. आनी आयज मार्गांव वचपा मेन रिजन म्हणटाय तें मुगे एक रॉ मटिरियला पॅकेज येयलोली, सो ती हाडपा लागून हांव मारगांव गेलोलें. सो हे ऑर्डरी हाडल्यान न्हू म्हणजे हे रॉ मटिरियल आर्टेज हाडल्यान एक स्टोरी आहा. ओके, सो हे मुगे क्लायंट आहा ना ते UK आसा स्वता. ओके, सो तेगे बेबीगे क्रिस्टनींग सेरेमनी आहली, सो तेगे रिसेप्शना तेणें ते गिफ्ट दिवपा जाय न्ही, सो तेका लागून तेणे मुकोडे टेडी कॅन्डल ऑर्डर केल्ली. ओके, तेका मुको टेडी कॅन्डल आहलो त्यो तेंका न्हू मोदें हार्ट आहलोलें, सो हांवें पिक्चर्स घातां आनी ते कॅन्डल जाय आहलो ती हिचो हांवें सकयल घातां. ओके, सो दोनी कॅन्डलां डिफरंस चोयलो आसतो तुमी. सो तेका जाय आहली मोदें बोव घान कॅन्डल, मुको आहा ती हार्ट घान. ओके, आनी थोडे दिसान अशें करून केपें तें थोड्या दिसान तेका जाय आहलें. ओके, सो हांवें म्हणलें ओके म्हाका पयलीं तूं एडवांस दी, कित्याक एडवांस नासतना हांव ऑर्डर घेयना. ओके, सो बरें म्हणपा लागोलें आनी तेणें तें ट्रान्सॅक्शन करपा ट्राय केली गुगल पेयांतल्यान, पूण जावूं ना, फेल म्हूण तेणें म्हाका स्क्रीनशॉट धाडलो. हांवें म्हणलें ओके आपूण गोंय येवपा आहा म्हणपा लागोलें, तेदोन तुका आपूण हें दिता, एडवांस दिता, मारगांव बी खूंय आमी मेळ्ळ्या आपूण तुका एडवांस दिता. की हांवें म्हणलें ओके. ओके, सो मागीर आतां तें गोंय येयलें तें म्हाका सांगपा लागोलें आपणागे अकावंट आहा तो हें जाता, म्हणजे कितें जालां प्रॉब्लम, मनी विथड्रॉ जायना, आपूण तुका एकू पाटी दिता म्हणपा लागोलें, पे कोत म्हणपा लागोलें. हांवें सांगलें ओके. ओके, सो आतां तेगे हांवें तें कितें रॉ मटिरियल बी जाय तें आतां हांवें कन्फर्म केलें, ऑर्डर केलें, कित्याक म्हाका मागीर चड दीस मेळपा नाय न्हू करपाकू. सो तेगे ऑर्डर तेका विचारलें तुगे कन्फर्म आहा न्हू, तो कॅन्सील करपा ना न्हू बी म्हूण तेका सगळें विचारलें. तेणें म्हणलें ना. मागीर ऑर्डर रॉ मटिरियल बी तो म्हाका तो दुसरो कॅन्डला मोल्ड जाय, सो तो मोल्ड बीन ऑर्डर केलो हांवें आनी तो मोल्ड येयलो मुगे फॅमिली फंक्शन आहा त्या दिसांनी तो येयलो. सो आयज तो पिकअप करपाक गेला. ओके, सो मागीर तें मुगे फॅमिली फंक्शन आहा ते दिसा तेज्या पयले दिसा मागीर कितें खबर पयर कितें तें म्हाका सांगपा लागोलें आपणागे फंक्शन आहा तें कॅन्सील जालां कित्याक आपणागे बेबी आहा तें बरें ना, तेका कितें तरी ब्रिदींग प्रॉब्लम की जाता, सो तेका लागोन तेगे डॉक्टर तेका अलाव कोना रिसेप्शना लागोन. ओके, सो तें म्हणपा लागोलें आय एम सॉरी आपणागे आतां जावपा ना करपा फंक्शन, नाजाल्यार आपूण तुका ऑर्डर दिता आहलोलें. म्हणलें ओके आनी हांव कितें म्हणो. ओके, सो तुमकां शेअर कोरया म्हणलें हें मुगे इन्सिडंट. ओके, सो आतां हांवें तें रॉ मटिरियल हाडलें तें दाखयता तुमकां. सो हेचो हें हांवें मोल्ड हाडलो तें टेडी बेराचे, ते 4 हाडलो हांवें, सेकेंड, थर्ड आनी फोर्थ. सो बेगीन जावपा जाय म्हूण हांवें, सो ह्यो कॅन्डल्स बेगीन जावपा जाय म्हूण हांवें 4 मोल्ड हाडले. एक्चुअली हांव 5 हाडपा लागलें, तेगे 150 पीस कॅन्डल आहलो त्यो, सो तेगे बेगीन जावपा जाय म्हूण हांवें 4 मोल्ड हाडले. एस जाल्यार हांव एकू मोल्ड घेता, 1 वा 2 दोनी मोदें, तेच्या चड हांव घेयना, पूण हे पाटी हांवें चड घेयले, सो जावूं ना. मागीर हेंचो वीक ऑर्डर केलो हांवें. वीक म्हूण तूं म्हाका जाता यूज. मागीर थोडेशे कलर्स ऑर्डर केला. ओके, सो इतलें ऑर्डर केलो हांवें, ते 2 कलर्स आहाय चोय दाखयले तुमकां हांवें. ओके, सो इल्लें म्हाका तुमकां शेअर करपा जाय आहलें आनी ती म्हाका कम्युनियना ऑर्डर आहलो तिवूय चोयलो आसतो तुमी. ओके, सो समजता मुगे हो व्लॉग दाखलो, सो व्लॉग तुमकां लायक जालो आसतो म्हूण.
हो व्लॉग तुमकां लायक जाल्यार लायक करात शेअर करात आनी म्हगे चॅनल सब्सक्रायब करात. थँक यू फॉर वॉचिंग सर इन माय नेक्स्ट व्लॉग.